we have kept the provisional NOC on hold. Okay, we have objected. CDG MRA तिथून देखून गायला आम्ही सगळ्या केला लेटर. So we are totally opposing the project. प्रोजेक्ट मिसेस मोवाज एंटरप्राइजेस आणि ते पंचायतीकले प्रोविजनल NOC मागता कित्याक recreational floating platform park and a resort हाचो वावर सुरू करू. हो इश्यू आतांचो न्हू, हो इश्यू म्हाका दिसता 2012 2013 हो स्टार्ट जाल्लो आमचे केलोसी जो व्हडलो प्रोजेक्ट येवपाक आनी जो आमचे सगळो लोक हांगाचो केलोसीचो गांवचो लोक हाका सगळो ओपोज आसलो. Regarding this project, तो project 2016 आयलोले जेन्ना कोर्तालीम पंचायत आलो तेन्ना. सो तेमी त्या टर्मा तेमी ग्रांट केलोली प्रोविजनल NOC आणि मागीर 2019 ती रिवोक केली तेमी. म्हणजे ती केस हा ती डिसमीस जाली एडिशनला, बट एडिशनला ती गेलो ती रॉंग पाथेन गेलो. सो थिंग्स ऑन इट इज तेम कितें स्टेटमेंट केलें, इट इज नॉट इन अ जुडिशरी आणि ते मागीर बिडिओ येयले. सो इन 2022 मवाज अपिला गेलो हिंगा डायरेक्टर ऑफ पंचायता. मागीर ते मागीर बिडिओ चलताली केस आणि बिडिओन पोल सगळे आमचे सायडीन केलें ऑर्डरी, जजमेंट ऑर्डरी की कजान लँड बायोडायवर्सिटी स्पॉयल जातली, मागीर मँग्रोव रिजर्वड एरिया. ओके, बट एंड ऑफ द ऑर्डर तेणें म्हणलें की प्रोविजनल NOC ग्रांट कोर. But actually, we have kept the provisional NOC on hold. Okay, we have objected. CDG MRA तिथून देखून गायला आम्ही सगळ्या केला लेटर. So we are totally opposing the project, and we have gone for appeal, and 15 is the hearing, and we'll see how what is the statement and all. If we are not getting the stay, we'll be going to higher people. Because we wanted to make them aware about this thing, so and such a thing has come in the panchayat. So we are totally against the project, and all the Panch members, the whole panchayat is in favor of the public. Gram Sabha आपयल्ली because of this order pass केल्ली, बिडिओन ऑर्डर पास केल्या की प्रोविजनल NOC दिवपाची म्हणून. सो आमच्या गांवच्या लोकांक ते नाका आणि आम्ही सगळे पंच मेंबर तेजेर उपोज आहा. गांवचो लोक सगळो उपोज करता आणि आयज भरपूर लोक जाला. म्हाका दिसता इतलो ग्रामसभेक केन्नाच जावंक ना कितलो लोक जाला. आणि हेजेर दाखयता कितें की गांवच्या लोकांक कोणाकूच ती नाका. सो आमकांय नाका, आमी तेजे उपोज वयतले गेल्ले आसा आणि 15 तारखेर तेजे आर्ग्युमेंट आसा. सो आमी मागता आमच्या लोकांकूय येवन ते पळोवपाचें आणि ते कितें जालां ते तेजेर फुडें ते जाण जावन घेवपाचें. आमच्या गांवांत आमच्या पंचायतीन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्राम सभा मागल्या आणि केरशेचो लोक आणि कुर्पावाडो हांगासरलो लोक हे पंचायतीक पडटात आणि आमचो लोक आज ह्या उल्याक काम दिवन जायतो लोक आजीज जाल्लो आसा. आतां प्रोजेक्ट कसलो, हो प्रोजेक्ट मिसेस मोवाज एंटरप्राइजेस आणि ते पंचायतीकले प्रोविजनल NOC मागता कित्याक recreational floating platform park and a resort हाचो वावर सुरू करूंक. आणि हांव हे गांवचो इगोजेचो अधिकार कसो हांव ह्या प्रोजेक्टाचे निशेध मागता. आणि आतांच हांवें मिटिंगेक ग्रामसभे बसून सांगला आमच्या पंचायतीन लोकां बरोबर उबे रावंक जाय. पंचायतीन जाता ते भाशेन ही प्रोविजनल NOC तांकां दिवंक फावना. कित्याक ही प्रोविजनल NOC तांकां मेळत जाल्यार आमचो आख्खो गांव काबार जातलो. आमच्या दोंगरार लोकांक काजू शेत रोवंक मेळची ना, शेतांनी शेत रोवंक मेळचें ना, दर्यान नुस्तें मारूंक मेळचें ना. लोकांक मान खाला गांव रावचें पडटलें.
आनी भायलो लोक येवन वस्ती करतले, धंदो करतले, पयशे करतले. आनी ह्या पंचायतीक लागून मागला हाचेर निश्चित ताणें मागचो. आनी पंचायतीन म्हाका भास दिता, कित्याक आख्ख्या गोंयांत आमचें गोंय काबार जाता आनी हातूंत पंचायतूय खंयच्यान ना खंयच्यान तांकां एनओसी दिवन परमिशन दिवन असले प्रोजेक्ट आमच्या गोंयांत हाडटा. म्हणटून हो प्रोजेक्ट आमच्या केळशीच्या गांवांत कसोच येवंक फावना. हांवूय ताचेर उक्तेपणी निशेध मारता आनी आमच्या लोकांकूय आमच्या पंचायतीकूय हो प्रोजेक्ट नाका. आमी हांगासर केलोसी आसा आनी केलोसी आयज विलेज पंचायत केलोसी हाणें स्पेशल ग्रामसभा मागवली रिगार्डींग मोवाज एंटरप्रायज प्रायवेट लिमिटेड ह्या इश्यूआक लागून. हालींच म्हाका दिसता BDOन प्रोविजनल एनओसी मोवाज एंटरप्रायज शाखा दिल्ली आसा आनी आमचे पंचायत एपिलाक गेल्ले आसा. आनी हो इश्यू आतांचो न्हू, हो इश्यू म्हाका दिसता 2012 2013 हो स्टार्ट जाल्लो आमचे केलोसी जो व्हडलो प्रोजेक्ट येवपाचो. आनी तो आमचे सगळो लोक हांगाचो केलोसीचो गांवचो लोक हाका सगळो ओपोज आसलो. आनी आयज पासून ताका ओपोज, आयज तुमी पळयलो जाल्यार इतलो लोक भायर सरून येयला, इतलो लोक ओपोज करता. आनी हांव नको कशें कोण इनवॉल्वमेंट आहा तेजेर म्हाका हांव इन्क्वायरी करतलो, कित्याक इतले लोक आमचो भितर भोव बारीक लोक 100 पावटी लोकांक आमी हांगासर रस्त्यार हाडपाक शकना. हांव आमच्या पंचायताकूय हांवें सांगलां आमी जाता ती भाशेन हो प्रोजेक्ट आमचे केलोसी येवपाक जायना हें सांगून हांवें तांकां दवरलें आसा. आनी हांवें तांकां सांगलां अशें फुडें कितेंय तर जालें हांवूय तांचे बरो आसा आनी आमी हो प्रोजेक्ट हांगा केलोसी हाडपाक कसोच दिवपाचो ना करतलो. कित्याक हो इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट आमच्या ह्या धाकल्या गांवांत आमकां नाका, लोकांचो ओपोज आसा. आनी म्हाका दिसता आमचे पंचायतूय आमचे ताका ओपोज करतले इतली म्हाका गॅरंटी आसा. कित्याक थोडे भायले येवन हांगासर मिसगायड करून आमचे पंचायताक देखून आमकां मिसगायड करता म्हाका दिसता. कित्याक हांवें ती सर्वे केल्ल्या प्रमाणे कोणूय तरी हांगासर इनवॉल्वमेंट जावं हे विलेज पंचायताक मिसगायड करता, हें मिसगायड जावपाक जायना. हांव एका पंचायताकूय हांव डायरेक्ट सांगतलो बा तुमी एक जे कोण आपयता ताका इनवॉल्वमेंट तुमी जायनाका. हो इश्यू हो आमचो लोकांचो इश्यू, हो आमचो हांकां प्रोजेक्ट नाका आनी हो प्रोजेक्ट केलोसी येवपाक हांव कसोच दिवपाचो ना.